विरेश बाब हे आयज कॅन्सर डिटेक्शन इव्हेंट आहा पळय तेजें हें जालां हिंगा सांत आंद्रेन म्हणल्यार मांदूर हेल्थ सेंटरान तेजे बाबतींत आयज जो कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन आसा फाटल्यान पळयता आसतली हे व्हॅनेचे आयज फर्स्ट जो कॅम्प आसा तो इनॉग्रेशन आयज जाल्लें आसा आनी मंडूर रुरल हेल्थ सेंटर जें आसा आमचें थंय जाल्लें आसा आनी तुमी पळयता आसतलो कॅन्सर स्क्रिनींग कॅम्पूय सायमल्टेनियसली हेल्थ सेंटरान चालू आसा आनी खूब बरो रिस्पॉन्स जो आसा तो आमकां मेळिल्लो आसा ऑलमोस्ट मोर दॅन 100 जे पेशंट आसा तेंच्यांनी येवन हांगा चॅकींग केल्ली आसा स्क्रिनींग केल्ली आसा आनी जे डिटेक्शन म्हणल्यार जेन्ना रजिस्ट्रेशन जावन मागीर सिम्टम्स कितें आसा ते चॅक करून बाकीचो जो प्रोसेस आसा ते जावन लास्टली ह्या व्हॅनान येता आनी व्हॅनान टेस्टींग जालें म्हणटकूच समज एनी डिटेक्शन आसा जाल्यार ते मागीर GMCक रिफर करतले आनी बाकीचो जो फॉलोअप आसा तो मंडूर हेल्थ सेंटराच्या थ्रू जातलो आनी खरेंच हांव काळजांतल्यान देव बरें करूंक म्हणूंक सोदता जो आमचे एंटायर जे डॉक्टर्स आसा तेंचे स्टाफ आसा जेंच्यांनी हो इनिशिएटीव घेवपाक आनी हें फुडें व्हरपाक लागून आमकां हेल्प केल्लो आसा आनी तसोच जो हेल्थ मिनिस्टर आसा जेंच्यांनी आमचो मंडूर हो पयलो स्पॉट म्हणून डिक्लेअर म्हणजे पयलू हेल्थ डिटेक्शन कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅन जी आसा ती मंडूर गांवांत येतली हे तेंच्यांनी अनावन्स केल्लें आनी म्हाका दिसता आयज आमकां बरो रिस्पॉन्स आनी लोकांक बरी सेवा गावल्ली आसा तशेंच आमचो डीन आयज येयल्लो GMCचो डीन डॉक्टर रुपा जी हेल्थ नितीन आनी डॉक्टर उमेश कामत हे सगळ्यांनी मेळोन हो जो कॅम्प आसा हो सक्सेसफूल घडयल्लो आसा आनी जेन्ना आमी लोकां कडेन उलयताले लोकांकूय एप्रिशिएट करता लोक की बरे पैकी आमकां हांगा हो कॅम्पाचो लाभ गावल्लो आसा सरपंच तुमच्या आतां मांदूर गांवांत हें एक म्हणल्यार परतून रिस्टार्ट जालां तें आनी पयलें मांदूर हितून जालां तर तुमकां कितें हो फस्टूच कॅन्सर अवेरनेस स्क्रिनींग कॅम्प हो आमच्या गांवांत जालो खूब बरें दिसता हितून हो हाडपाक लागून खरेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार विरेश बोरकर तेंच्यांनी हो आग्रह केला आनी हो कॅम्प हांगा हेल्थ मिनिस्टरा कडल्यान हांगसर आमकां आमच्या पंचायत आमच्या गांवांत हाडलो सो हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा कित्याक लागून हो खूब गरजेचो आसा कित्याक लोक जे फायनल स्टेजीर आसता तेन्ना आमचे कडेन येतात आनी मागीर आमी तांकां कांयच करूं शकना विरेशा फुड्यान खूब येता आसतले कोण सो आमी कांयच करूं शकना सो तो जर पयलोच गावलो आमकां सो तांकां जर क्युअर करपाक खरेंच बरें जातलें आनी ही जी हेल्थ सेंटर आसा आमच्या रुरल हेल्थ सेंटर आसा RSTC आसा हें खरेंच आमकां ब्लेसिंग हे आमच्या गांवांत आसा म्हणून कित्याक लागून हांगा आमची खूब अशी फेसिलिटी गावता आनी आमचे आमदारूय खूब प्रयत्न करतात हांगा खूब फेसिलिटी हे करपाक प्रोवायड करपाक लास्ट इन्स्पेक्शनूय जाल्लें आसा मिटिंगूय जाल्ली आसा आमच्यानी आमी खूब डिमांड केल्ली आसा खूब कितें हें करपाचें म्हणून सो हांव खरेंच काळजांच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमदाराक कित्याक तो इनिशिएटीव घेता आनी आमच्या आमकां हांगा बरी हेल्थ सेवा दिवपाक आमच्या गांवांक आदोसी मंडूर डोंगरी तशेंच सरावंडींग एरिया नेवऱ्या आसा आदोशी आसा मागीर करमळे आसा सगळे लोकांक बरी फेसिलिटी दिवपाक आमकां भरपूर हेल्प करता तशेंच डॉक्टरांकूय देव बरें करूं कित्याक तेंच्यांनी आमचो गांव चूज केलो तेंच्यांनी कित्याक हो कॅन्सर अवेरनेस स्क्रिनींग करपाक सो सगळ्यांक देव बरें करूं विरेश आतां जालें सद्या तरी दनपार म्हणल्यार एक काबार जातलें पूण आनी हेंच दुसरें पावट हिंगा आनीक केन्ना जावपाचें हें आहा शक्यता आतां अशें अनाउन्समेंट केला की मंथली नाल्यार 2 म्हयन्यांनी एकदां हो जो कॅम्प आसा म्हणजे व्हॅन आसा ती येतली आनी स्क्रिनींग करतली म्हणल्यार चॅकींग करतली आतां आयज जें जालां म्हणल्यार फर्स्ट फेजीर आसलें आनी तुमचे फर्स्ट फेजार लोकांक जितलो आमी अवेरनेस करपा जसो प्रशांतान सांगलें आमी जाता तितलो अवेरनेस केल्लो आसा आमकां शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम गावल्लो पण तरी पूण आमी त्या टायमा भितर जाता तितलो अवेरनेस केला आनी तरी पूण आजून बसून खंय ना खंय थोडे जाण फाटीं सरता सो हें जावपाक जायना फुडें जेन्ना आमी हाडटले परत आमी हें करतले जेन्ना एक रावंड जातलो बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सीन कित्याक हें फर्स्ट जाल्लें आसा आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सीन वयतले ते कॉन्स्टिट्युन्सीन विजीट केल्या नंतर एक सेकंड रावंडाक जेन्ना हांगा येतले तेन्ना म्हाका दिसता हेच्याकून चड अवेरनेस करून आमी आनीक लोकांक पुल आउट करतले आनीक लोक पार्टिसिपेट जातले जे करून लोकांकूय कळटलें कित्याक प्रिवेंटीव मेजर्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट मेजर्स घेवपाक खूब गरजेचें आसा आनी तें जालें नाल्यार म्हाका दिसता आनीक बरें रिस्पॉन्स मेळटलो थँक्यू